तुझें नाव कितें? ज्योती नायक. खंयसून येता? मडकय. मडकय. प्रॉब्लेम कितें तुका? म्हाका डॉक्टर घुंवळ येताली आनी तकलेनूच कितें जातालें सामकें आनी कपलान अशें हांगा कितें जावन येतालें सामकें आनी सोंसूं जायनाशिल्लें कितें जाता तें आनी तशीच मान वयटाली दुखताली सकयल पळयल्यार घुंवळ येताली वयर पळयल्यार घुंवळ येताली. कितकी वर्सां जालीं आतां? 2.5 वर्सां जालीं डॉक्टर. 2.5 वर्सां जालीं. कितें उपाय केले तुवें? हांवें भरपूर उपाय केले डॉक्टर. खूब म्हणजे फोंड्या सगळे डॉक्टर सोंपयले हांवें. मागीर लास्ट हांव बेळगांव गेलें. बेळगांवच्यान मागीर तुमचे कडेन आयलें डॉक्टर अशें भायल्या पण खंयच्या डॉक्टरान कितें सांगलें काय तुका? म्हाका सांगलें स्पॉन्डलायटीस बेल्ट घाला जातलें बरें अशें म्हणून सांगलें. आनी घुंवळ येता ती स्पॉन्डलायटिसान घुंवळ येता अशें म्हणून सांगितलें. मागीर हांव तो बेल्ट घालून रावता पूण जायना कांयच जावना कमी जावना अशें. गुळयो बी सगळ्यो ट्राय केले? सगल्यो 2.5 वर्सां उपचार करून अशें कांय ना? कांयच ना सगळें केलें. पण तूं हांगा आयल्यान्ना तूं सारकें फ्रस्ट्रेटेड फेड अप जाल्लें जिवाक? हय हय हय. तुजें कंडिशन सांग. हांगा आयल्यान्ना कितें आशिल्लें कंडिशन? कशें आशिल्लें तुजें? म्हाज्या उबी रावंक जायनाशिल्लें डॉक्टर. पूण अशें म्हाका दुसरें पळयतना म्हाका कितें म्हणजे बरें दिसता अशें दिसता पूण म्हाज्या जिवाक खूब त्रास जाताले. अशें बॅलन्स वयतालो म्हाजो उबी रावत तेन्ना. सोरो पियेल्ल्या भशेन चलप हय जातालें? हय हय बरोबर. सोरो पिल्ल्या भशेन तशेंच म्हणजे बेबदी बी लकना तशें. त्या दिसा तुका अशें भितर येतना तूं धरून हेवटेन तेवटेन अशें करून येतालें इतकें लेवल आशिल्लें तुजें त्या दिसा आमचे कडेन आयल्या त्या दिसा कळ्ळें? आनी तुजें आनी उलोवपाक सुद्दां अशें कोणी उलयल्यार सुद्दां म्हाका बेजार येतालो कित्याक म्हाका कितें जातालें हांगा सामकें अशें म्हणजे ओडून काडलेल्या भशेन बेजारतालें हांव सगल्यांचेरूच. आनी मानेचें केन्नाच्यान मान दुखतालें ती? मान सगळें एक म्हणजे पयलीं स्टार्टींग मानेच्यान मागीर तकली दुखपाक लागली म्हजी. तकली दुखपाक लागली मागीर ते हांगा दोळ्या कडेन प्रॉब्लेम जालो मागीर दोळ्या डॉक्टरा गेलो. दोळ्या डॉक्टर म्हणपाक कांय ना नॉर्मल आसा दोळ्यान कांयच ना. एक्चुअली तुजें दुयेंस जें आहा न्ही ताका मिनियर सिंड्रोम म्हणटात. कळ्ळें? मिनियर डिजीज म्हणटात ताका. आनी प्लस तुका वर्टिगो प्रॉब्लेम आशिल्ले सिवियर वर्टिगो. तेजे उपरांत कानान आयकपाक प्रॉब्लेम येताले. येतालो दोळ्यांनी मागीर दिसनासलें डॉक्टर म्हाका. आनी प्लस की आवाज येतालो कानान. की आवाज येतालो आनी प्लस सर्वायकल स्लीप डिस अशें 4-5 दुयेंसाचें मिक्सचर तुजें आशिल्लें जी सगळींच भयानक दुयेंसां. तातूंतसून भायर काडप म्हणजे इम्पॉसिबलच आशिल्लें एक्चुली हें दुयेंस. कारण ही दुयेंसाचेर खंयच्याच मेडिकल सायन्सान उपाय ना. लायफ टायम मनीस हें घेवन बसता मागीर सारकोच लागता. त्या दिसा एक पेशंट कारवारचो आयलो पळय तो सारको हेवटेनसून तेवटेन दोगांनी धरल्यार सुद्दां बॅलन्स जायना ताचें इतको पडटालो. त्या टायपच्यो केसीस आहा ताजेर हांवें स्वता रिसर्च केला. इवन चायना हाजेर उपचार करनात किंवा इवन भायल्या खंयच्याच कंट्रीन हाजेर उपचार ना. पण आमच्या हॉस्पिटलान आमी हो रिसर्च केला आनी आज तुका एक स्पेशल ट्रिटमेंट केल्या 1 वरभर. तातूंत कशें दिसलें तूं? तो करतकीर डॉक्टर तकलेक करतकीर बरें दिसलें म्हाका. म्हणजे दोळ्यांनी सुद्दां क्लीनशें दिसलें. क्लीन दिसलें. आतां तुका घुंवळ येता? ना आतां घुंवळ येना. आतां तुवें फास्ट चलून पळयलां न्ही? कितें जाता त्रास? ना कांयच जावना. बँड करून दाखय पळय आतां. चक्कर येता? ना कांय ना. जाल्यार मात सुद्दां बँड करपाक जायनाशिल्लें. चलतना मातसो असो मान सुद्दां हाल्ल्यार तुजी रोखडेच तुका घुंवळ येताली. घुंवळ येतालें अशें उबी रावतकीर अशेंच जातालें डॉक्टर हांव बॅलन्स वयतालो. तें आतां कांय ना न्ही? कारण हें आतां हांवें केलां न्ही म्हाजें स्वताचें रिसर्च कळ्ळें ताजो तुका ट्रिटमेंट केला. कित्याक तूं कशेंच मनाचें तुजें समाधान जायना आपूण बरेंच जावचेंच ना म्हटल्यार 1 वराच्या ट्रिटमेंटान तुका हांवें उबें केलें. तूं कितें म्हणणें आहा लोकांक? बस तुवें चिंतूकूच नाशिल्लें न्ही आपूण बरें जातलें म्हणून? डॉक्टर अशें म्हाका दिसूच ना म्हाका बेजार येयल्लो असो म्हणजे खंय खंय वयता अशें आनी हांव बरेंच जायना म्हणून म्हाका बेजार आयिल्लो सामको. आतां तुका कितें म्हणणें आहा लोकांक? ह्या जे दुयेंसाचेर उपचार आहा आमचे कडेन काल पर्यंत तुका दिसनाशिल्लें की आपूण बरें जातलें हो विश्वास नाशिल्लो. हांवें सांगलें म्हाका 1 दीस दी 1 वराचें हांव स्पेशल ट्रिटमेंट करता आनी तुका दाखयता की बरें जाता काय ना तें. आतां तुज्या मनाचेर तुजो विश्वास बसलो? आतां फीट आहा? तरी फास्ट चलुनूय पळोवया तुज्या चलुनूय रेकॉर्ड घेया. एकदम फास्ट चलूं शकता तूं. अशें केन्ना स्वप्नान चिंतूंक ना 2.5 वर्सांक केन्ना चलूं ना? परत वच. घुंवळ बॅलन्स बी कांय वचना न्ही? आतां तूं इतकें फास्ट टर्न केल्या इतकें फास्ट आयल्या 2 चक्कर मार परत. म्हणजे टर्निंग बी करता आतां घुंवळ बी कांय ना?
पण अशें स्वप्नान तरी चिंतिल्लें अशें फास्ट चलतलें म्हणून? ना डॉक्टर हा? चिंतूच नाशिल्लें म्हणजे म्हाजे कडेन जायकूच नाशिल्लें ओके आतां हॅपी न्ही? आतां हॅप्पी डॉक्टर आतां घोवाक सांग आपूण जालें फीट म्हणून. बरें बरें डॉक्टर बरें बरें